काँग्रेस इज ऑलवेज अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. लोकांचे बरें जाल्लें काँग्रेसीक नाका. पण प्रोजेक्ट कळनासतना शिता फुडें मीठ खावपाची संवय आमच्या लिडर्सांक थोडे जाल्या. आमी सगळे सांगलां की प्रेजेंटेशन वील बी गिवन, एवरीथींग वील बी गिवन. म्हणून तुमी तांची फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स पयली जाल्यार तांणी सगळ्यान पयलीं तांणी कितें सांगलां, लोकांक आपयना, सगळे एक्टिविस्टांक हांगा आपयता म्हणून. सो आमचे मुरगांवचे लोक हुशार ना, कितें बरें आनी कितें वायट तें कळपा खातीर मुरगांवचे लोक ना. सो तांची मेंटेलिटीज कळटा. काँग्रेस पिपल्स मेंटेलिटी इज नोन फ्रॉम दीस की शिता फुडें मीठ खावप आनी कितें जालेलें ऑपोज करप. एनीथींग इज टू बी ऑपोज्ड फर्स्ट. आतां इलेक्शनाचे वर्स आसा तो ते ऑपोज करतले, बट दीस वील बी डिसायडेड बाय आवर पिपल. आमचे मुरगांवचे लोक खूब हुशार आसा आनी कितें बरें आनी कितें वायट हें सगळें ते जाणा. आमी सगळ्या मुरगांवकारांक ते हाका आपयतले फॉर दीस प्रेजेंटेशन, बिकॉज दीस इज कन्सर्निंग मुरमुगांव. आनी ते दे वील डिसायड वेदर वॉट इज गूड अँड वॉट इज बॅड. आमकां वास्को इतलीं वर्सां कांयच डेव्हलपमेंट जावना अँड वी आर गोईंग टू एक्सपोज मेनी थिंग्स. हे लोक कोण कोण कितें उलयल्या सगळें आमी एक्सपोज करतले. मागीर लोकां फुडें हे कशे डबल स्टँडर्ड्स वापरतात हें आमी दाखोवन दितले. वास्को आनी मुरगांव तालुका गेली 30 वर्सां फाटीं पडिल्ली आसा आनी ह्या लिडरां खातीरूच ती फाटीं पडिल्लीच आसा. हो म्हजो चॅलेंज आसा तांकां. इज बिकॉज ऑफ दीस पिपल. हे पावरीन आसतना आनी खंय ब्राझिलाक गेले, वर्ल्ड कप पयले आनी कितें केलें, रोलॅक्स घाले, हेच करपाक उरले हे लिडर. आनी आतां जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार मुरगांव खातीर कितें बरें करपाक सोदतात तेन्ना हे खंय तरी तातूंत भितर फोंडणें घालपाक पडटा. आमच्या मुरगांवची जनता वील डिसायड वॉट इज गूड, वॉट इज बॅड. आनी मुरगांवची जनता जी सांगतली, आमची वास्कोची जनता जी सांगतली ताच्या खातीर आमी कटिबद्ध आसा. पण आमदार बीजेपीचे जाल्ले पयलीं तुमचे विरुद्ध कोण हांव आतांचे उलयतां. आमदार कोणूय आसूं. ब्राझिलाक भोंवपाक बी गेल्ले ना, ब्राझिलाक भोंवपाक हांवें कोणाचीच नांवां घेवना. रोलेक्स रोलॅक्स बी ताजे घालून तांणी दीस 10 वर्सां खाली न्ही लोकांची घाली. कोणे सोदून काढा तुमी कोणे घाले, बीजेपीचे जाल्ले कोणे घाल्या पळय, कोणे कितें केल्या, कोण खंय ब्राझिलाक गेल्या, कोण फुटबॉल पळोवपाक गेले. आनी हें करता करता कोणे लोकांची 10 वर्सां खाली ती मातशी तुमी इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम करची असो म्हजो एक रिक्वेस्ट तुमकां. आमी रायट टायमार ह्या सगळ्या लोकांक एक्सपोज करतले. लेट द रायट टायम कम. लोकां फुडें, मुरगांवच्या लोकां फुडें ही 2 तोणाचें मालोण हें कितें आसता म्हणजे 6 म्हयन्या पयलीं एक स्टेटमेंट आनी 6 म्हयन्या मागीर दुसरो स्टेटमेंट हें आमी लोकां फुडें हाडटले. आनी लोक हांकां वळखता. पळय बोवाळ मारलो म्हणून ह्या डेमोक्रेसीन बोवाळ म्हणलें म्हणून खरें जायना. तुवें कितें रायट आसा तें सांगपाक जाय. बोवाळ कितें हांव कितेंय मारूंक शकता, बट दॅट इज नॉट रायट. आमचें गव्हर्मेंट कितें करतलो तें आमच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन करतलो. एन्ड आय एम एब्सोल्युटली शुअर की ह्या फुडल्या टर्मा भितर हो बस स्टँड प्रकल्प जातलो. कित्याक वास्कोच्या लोकांक भूक लागल्या आनी कोणाक त्रास जावना. आमच्या वास्कोच्या लोकांक बिझनेस ना, वास्कोच्या लोकांक बाकीचे खूब वी वील गिव अप डिटेल्ड प्रेजेंटेशन. आनी हांव लोकांकूय मागता, हांवें पयलीं अपील केल्लो आसा की रॉंग फॅक्ट्स जे हे सांगतात तांचेर वचनाकात. देर इज नथींग, म्हणजे तसले कांयच गोश्टी ना जे जितले हे आनी लिडर्सांनी सांगलां की हांगा ही शॉर्टेज जातली, ती शॉर्टेज जातली, हे शॉर्टेज जातली, हे सगळे आमी क्लॅरिफाय करतले. आनी मुरगांवची जनता, वास्कोची जनता खूब हुशार. आमकां आनी कोण सांगपाची गरज ना. दे वील टेल अँड वॉट एवर दे टेल, येस, नो, गूड, बॅड, कितें सजेशन दिता हे कितें आसा तें आमी करतले आनी आमी वास्को डेव्हलप करतले. आज वास्को हॅज गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी डेव्हलप जावपा खातीर आफ्टर 30-40 वर्सां. सो हांव हांचे कडेन अपील करता, तुमी म्हजे पयलीं पसून बायट्स जाणा. हांव सगळ्यांक घेवन वचपी मनीस आनी हांवें सगळ्यांक घेवनूच डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. सो सिंगल म्हणजे फाल्यां दादी जळकाराच्या अगेन्स्ट आमकां कांय उलोवपाक मेळचें ना. आनी हो बस स्टँडूय जालो जाल्यार वास्कोचो टोटल डेव्हलपमेंट काबार जातलो आनी दे वील स्टँड नो चान्स. हाज्या खातीर हें करनाका, विरोध करनाका. इफ खरेंच कितें तरी आसा यू टेल अस. आमी तुमचे सगळ्या जे तुमचे प्रॉब्लेम्स आसा नाल्यार तुमी जांकां एक वरी आसा ते सगळे प्रॉब्लेम्स आमी सगळे लोकां मुखार क्लीन दवरतले. क्लीन म्हणटा तें हांव तुमकां सांगता. आनी लोक जेन्ना हें पळयतले दॅट दीस प्रोजेक्ट इज अ क्लीन प्रोजेक्ट, आमकां खंयचोच प्रॉब्लेम जावपाना. सरकारान प्रत्येक गोश्टीची काळजी घेतल्या. ते जावं तें उदक जावं, सिवरेज जावं, STP जावं, कितें जावं, सगळें. तेन्ना खंय तरी मुरगांवची जनता वील नो
दॅट दीस प्रोजेक्ट इज गूड फॉर देम. ताजी बाबा हे ब्राझीलाक बघितलं फुटबॉल खबर आहा ते तुमी हांव तुमकां कितें सांगता हांव तुमकां एक थोडी इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम तुमी लास्ट टाइम हे फावट ना, युएसाक तुम्ही करची. हे फावट फुटबॉल युएसाक बदला तुम्ही ना ब्राझीलाक केन्ना गेले तुम्ही करची ती थोडी इन्व्हेस्टिगेटीव तुम्ही करचे. आमी करतले आमी सांगतले सगळ्यांची नांव नांवां घेवपाक घेवपाक कित्याक भिता पळय कशें आसा हांव आमी कोणाक भिना. भारतीय जनता पार्टी क्लीन डेव्हलपमेंट करता. आमी रायट टायमार रायट थिंग्स करतले. आमी वास्को धंदो हाडपाक पळोवपा जाय. हे लिडर आज वास्को धंदो बंद करतात हेंय बी आमी एक्सपोज करतले. हाजेर कितें कितें जालां म्हणजे आमी खंयची स्टेट आसूं नाल्यार खंयचोय गव्हर्मेंट आसूं इन्व्हेस्टमेंटाक मागयतात आमच्या स्टेटीन येयात आनी तुमी इन्व्हेस्टमेंट करात म्हणून. तशें जेन्ना वास्को कोण येवपाक सोदतात तेन्ना हे लिडर्स बंद करतात धंदे आनी कितें सांगपाचें उरलें. आनी कोण येतलो खंयचो बिझनेसमॅन वास्कोन पयशे घालतलो. खंयचो बिझनेसमॅन एक बिझनेस करपा येतलो वास्कोन. खंय कितें प्रॉब्लेम्स आसा जाल्यार ते सॉर्ट आवट करपा जाय. बंद करप हो खंयचोच बिझनस हें सारकें न्ही. आनी हें योग्य त्या वेळार आमी सगळे एक एक हांचे वास्कोच्या जनते मुखार हांचें खरें तोंड कितें आसा तें दाखयतले. मोठ्यान बोवाळ केलो आनी मोठ्यान आवाज केलो म्हणून फट गोश्ट खरी जायना आनी खरी गोश्ट फट जायना. खरी ती खरीच उरता. जे आमचो सरकार करता पळय इज ऑल ब्लॅक एंड व्हायट. आमी सगळे प्रेजेंटेशनान आमच्या आदल्या कावन्सिलरांक बी दाखयल्लें आसा. एवरीबडी वॉज हॅपी. आनी मेन म्हणल्यार जे मुरगांवचे लोक आसा जेन्ना ते सगळे हे प्रेजेंटेशन पळयतले तेन्ना ते हॅपी जातले.